सुटकेच्या पुस्तकावेलें वाचप. आवेसवर 37. बेजालेलान बाबूल लाकडाची कोराराची आर्कपेट केली. 2.5 हात लांब, 1.5 हात रुंद आनी 1.5 हात उंच. भायल्यान भितरल्यान ताका शुद्ध भांगाराची एक पाटी मारली आनी भोंवती भांगाराची देग लायली. ती व्हरपाक 4 भांगाराच्यो मुदयो दोनूय बाजूंनी 2-2 गोट केल्यो. बाबूल लाकडाचे दांडे केले आनी तांकां भांगार काडले आनी मुदयांनी ते घाले दोनूय वाटांनी. शुद्ध भांगाराचे ताका एक धापणे केले, 2.5 हात लांब आनी 1.5 हात रुंद. ताका पेटलोल्या भांगाराचे 2 व्हडल्या पाकोटाचे प्राणी दोनूय पोंताक एक लायलो. ह्यो दोनूय व्हडल्या पाकोट्यांचे प्राणी पासून धापण्या बराबर एकूच नग जालो. तोंडाक तोंड करून तांकां दवरले आनी तांच्या विस्तारलोल्या पाकोट्यांनी आख्खे धापणे भरले. बाबूल लाकडाचे ताणें एक मेज केले, 2 हात लांब, 1 हात रुंद आनी 1.5 हात उंच. शुद्ध भांगाराची ताका एक पाटी मारली आनी भोंवती भांगाराची एक देग लायली. 4 बोटां रुंद ताका एक तोबीक मारले आनी भोंवती भांगाराची देग लायली. भांगाराच्यो 4 मुदयो लायल्यो, 4 कुरांक देगेशी. बाबूल लाकडाचे दांडे केले आनी तांकां भांगार काडले. मेजार दवरूंक शुद्ध भांगाराची आयदनां केली, बोश्यो, कोपां, जोगां आनी सोऱ्याचे बेटे खातीर काशे. ताणें शुद्ध भांगाराचे दिव्यास्थान केले. पेड आनी खांबो पेटलोल्या भांगाराचो फुलांचो शृंगार बोंगे आनी पाकळ्यो पासून एकूच नग जालो. 6 फांटे 3-3 एक एका बाजून वयर सरताले. दर एका फांट्याक फुलांचे 3 शृंगार केले. बदोमाच्या तोवरां परी बोंगे आनी पाकळ्यो दिसत. दिव्या स्थानाकूच फुलांचे 4 शृंगार आसले, तेच परी बदोमाच्या तोवऱ्या, बोंग्या आनी पाकळ्या परी दिसत. एका फांट्याक सकयल एक बोंगो आसलो. बोंगे, फांटे दिव्या स्थानाक पासून पेटलोल्या भांगाराचो एकूच नग दिसो. ताणें ह्या दिव्या स्थानाक 7 दिवळ्यो केल्यो आनी तांच्यो वाटल्यो आनी चिमटे शुद्ध भांगाराचे. सगळें म्हणून पावुशें रात भांगार दिव्या स्थानाक आनी सगळ्या ताच्या सामानाक घाले. धूप जळोवंक ताणें बाबूल लाकडाची एक वेदी तयार केली. ती 1 हात लांब, 1 हात रुंद आनी 2 हात उंच. तिची शिंगां वेदी बराबर एकूच नग दिसो. वेदीच्या वयल्या भागाक 4 बाजूंनी आनी तिची शिंगां सगळीं भांगाराचे पातयेन रेवडलोलीं
आनी भांगाराची एक देग लायली। उखलून व्हरपाक ताणें 2 भांगाराच्यो मुदयो करून त्यो दोशी देगे सोकला लायल्यो। हातूंत दांडे घाले। हे बाबूल लाकडाचे आनी तांकां भांगार काडले। त्या भायर ताणें पवित्र माखणेचें तेल आनी परमळीत धूप मिसळून तयार करतात तशें केलें।